बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. ओरोम आनी शेवट तोच. वेळ काळ दीस म्हयने वर्सां ताणेंच घडोवन हाडल्यांत जाल्यार आमकां ताणेंच रचल्यांत. ताका वळखूंक, ताचो अनुभव घेवंक, ताका जिविताचो माच करूंक ताचेशी वचूंक गरज. देखून हांव म्हणटां, दिनवाशी काळीज घाल तूं होड्ड्यांत आमच्या, उपकारी जावंक निर्मी नाका. आमकां येवंक तुजे मुखार शिकोय बसूंक, तुज्या सामकार खासगी वेळ सारूंक तुज्या सांगाता. हो खासगी वेळ सारूंक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. मागण्याचो विशय. आनीक तिका आपली पोतीन करून घेतली. आमच्या मोगा पासत, आमचे सोरवणे पासत ह्या संवसारांत आयलोलो जेजू आमचे मुखार हाजीर आसा. एक बरो गवळी कसो आपल्या शेळ्याची तो परतून वाटेर हाडटा. जेजून आमचो मोग केलो, सदांच करता आनी सदांकाळ करतलो. हे उंडेच्या रुपान आयलोल्या जेजूक मान बागोवन नमस्कार करुया. गितांतल्यान ताची स्तुती करुया. R40. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजी रामचो बाबा. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजी रामचो बाबा. जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका. जेजू सोरुद्र तुजी सासनाच्या जिविताची कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास ठेवता. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर विस्वास ठेवता. जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या तारोका, जेजू आमच्या
आमच्या तारुका जेजू तूं एकलो आमकां बासायताय सासणीक जिवी बासावनेन पेटा विश्वास बासावनेन पेटा विश्वास तुका आमी पळोवंक ना तोरी मोग तुजो कोताव तुका आमी पळोवंक ना तोरी मोग तुजो कोताव जेजू आमच्या तारुका जेजू आमच्या तारुका जेजू आमच्या तारुका जेजू आमच्या तारुका जेजू तूं चड चड बरो सगलो मोग तुका फावो आमची सूख तुज्या मोगान आमची सूख तुज्या मोगान जेजू आमी गोरब्यान जियेतना जायते पावटी एकामेकाचो मोग करूंक ना जंय मोग आसा थंय देव आसा देव आमचे मदें जियेता म्हूण देवाच्या मोगाचें आसणें अणभवूंक ना जेजू मोगाच्या उतरां वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत रंग आनी स्वाद हाडूंक तूं आमकां उलो करताय पूण आमी दुसऱ्याच्यो गजाली करून तांचें नांव पिड्डार केलां तांच्या जिवीत जोड केलां तांच्या काळजात घावे घातल्यात आमकां बोगोस जाणवायच्या पुस्तकांत 12:20 वळ तुज्या भुरग्याच्या दुस्मानांक कास लायतना पासून तुवें खूब सोंसणिकायेन आनी चोत्रायेन लायली तांकां मरण फावो आसलें तेन्ना लेगून तांणी आपलें नुस्तेपणां सोडून तुवें तांकां खूब संदी आनी वेळ दिलोय गीत गावया I4 Doyal Deva Kakluticha Bogos Bapa Mogacha Bapoy Munok Hadronaka Burigyak Tucha Sonaka Ye Jesus Amka Klut Makta Ditoloy Mun Patieta
katalta. Ai chanti sogli santa. Ye Jesu, au kaklut magta. Ditoloy mon patieta. Sor mocha patkan katalta. Ai chanti sogli santa. Patkakatir makafavo. Usokotin sasnatso. Kostvolvole em cornace. Sodan soltia uchace. Ye Jesu, au kaklut magta. Ditoloy mon patieta. Sor mocha patkan katalta. Ai chanti sogli santa. Ye Jesu, au kaklut magta. Ditoloy mon patieta. Sor mocha patkan katalta. Ai chanti sogli santa. जेजू खरी काळजा मनाची शांती अणभवूंक दर दिसा तूं आमकां आदार दिताय. आमचें काळीज मन उचांबळ जाता तेन्ना आमच्या काळजा मनाक तूं शांत करताय. आमच्या घराब्यान शांतीचें वातावरण निर्माण करून तूंच आमकां तुजो आदार दिताय. देखून आमी तुका आर्कां दिता आनी दिनवासता. थोडोसो वेळ उगीच रावून जेजूक दिनवासुया. दिनवासनेचें गीत गावया E14. Chivia devak vakanta. Soglia kalsan dinvasta. Chivia devak vakanta. Soglia kalsan dinvasta. Vodya devak vakanuya. Mogal bapak dinvasuya. Patki burgyang sodon kali. Jesus sove chivi keli. Chivya deva
सगळ्या काळजांत दिन वाजता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दिन वाजता सूर्याची उदेवून आयलो ताचो प्रकाश आमचेर फाकलो ताच्या नांवान एकठांय जावया आमचे मोदी जेजू घेवया जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दिन वाजता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दिन वाजता देवाचें उतर आयकूंक उबी रावया. मातेवाच्या शिव वर्तमानांतलें वाचप 21 वळी 18 ते 24. जेजूचो झोल असो जालो. ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जिवचे आदीं पवित्र आत्म्याचे पदवेन ती गोरबेस आसा म्हूण गमून आयलें. तिचो पोती जुजेत धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. देखून तिका गुप्ती सोडून दिवंक तो येवजितालो. अशें करूंक ताणें थाराव घेतलो तेन्ना अवचीत ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन करून घेवंक भियेनाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गोर्ब आसा तो पवित्र आत्म्याच्या पदवेन सांबावला. ती एका पुताक जल्म दितेली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलो, कित्याक आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चेडूं गोरबेस जातोलें आनी तें एका पुताक जल्म दितलें आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे सवें देव अशें नांव घालतलीं. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणें जुजेन केलें आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली. आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिसर ताणें तिचे लागीं एकवट करूंक ना आनी बाळकाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें. देवाचें उतरें. देवाची बोड उपकार. पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या एका संदेशान अशें म्हणटा, लग्न जावंक आनी कुटूंब घडोवंक भियेनाकात. आयज आसा तें फाल्यां ना. सगळेंच नवें नवें जाय.
असलें चिंतप वाडलां. असले परिस्थितीन लग्न जावंक फुडें सरतल्याक आयज व्हड काळजीदारपणाची आनी नीज मोगाची गरज. आयच्या देवाच्या उतर देवाचो दूत सपनांत भियेल्ल्याक आनी घुस्पल्ल्याक झुजेक धीर दिता. आनीक देवाचेर विस्वास दवरूंक संदेश पाळूंक आपयता. झुजे देवाचेर पातयेवन आपली पावलां बदलता आनीक बावार्थान तिका मानून घेता. झुजे आनी मारये मोदें गोर संबंद जाल्लो. झुजेच्या मनांत मारये विशीं दुबाव उप्रासलोलो. देवाच्या उजवाडान झुजेन मारयेक आपली पोतीन कशी घेतली. कोश्टांक सांपडलेलो संबंद गोट करता. आयज थोड्या काजाऱ्यां मदें कितलेंच वो विस्वाशीपण. ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून केजिलां. काजारा दिसा सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन विस्वाशी रावतलो, मोग करतलो आनी एकामेकाक मानान लेखतली म्हूण जी भास दिल्ली ती झुजेची देख घेवन पाळूंक वावरूया. आनी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवया. पूण सर्वेस्पराची येवजण गोमतोच तो आपले येवजणेक फाट करता आनी मारयेक आपली पोतीन कशी घेता. मारयेक पोतीचो मोग दिता आनी तिच्या कुसव्यान आयिल्ल्या भुरग्याक आपूण बापायचो मोग वांटूंक आयतो जाता. मारये झुजे लागीं लग्न जावन आपलो घोराबो घडोवन हाडूंक तिची येवजण. पूण सर्वेस्पराची येवजण शार्ती पावूंक आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना देवाचे सेवेक आयतीं जातात. जेजूक मोगान आपल्या कुसव्यान येवकार दिता. अशे तरेन देव मनशा कुळांत भितर सरता आनी जियेता आनी मनीस देवाक भेटूंक पावता. प्रवाद्याचे बाकीत शार्ती पावता. पळयात, एक आंकवार चेडूं गोरबेस जातोलें आनी तें एका पुताक जल्म दितेलें आनी ताका इमानुएल म्हूण गे आमचें सवें देव अशें नांव घालतलीं. देव मनीस जाता. ल्हानविकायेची देख देवूच आमकां जाता. हीच ल्हानविकाय मारये आनी झुजे आपल्या जिवितांत आपणायतात. हीच ल्हानविकायेची देख जिवूंक आमकां देवाचो आदार मागुया आनी देवाच्या पुताक आमच्या काळजांत घेवंक तयार जावया.
गीत गावया 836. Bapa amco tumokortai, amci modenci sugdatai, omogol kundin vastaku, apli civitu kabetu, तुझे कुटुंब एकटाई जाता, भावार विश्वास मोगुचाता, तुझे कुटुंब एकटाई जाता, भावार विश्वास मोगुचाता. Soglia monshang karzan dorun, tanchi bhakti apli korun, Jesu volvitu kabosun, Jesu volvinci vitsodun. तुझे कुटुंब एकटाई जाता, भावार विश्वास मोगुचाता, तुझे कुटुंब एकटाई जाता, भावार विश्वास मोगुचाता. सोम्या जेजू, आमच्या जिवितांत आमी तुज्या हातान घातलां. आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावं दी. जेजू, आमचे जिवितांत तुजी खुशी मानून घेवंक आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमचें जिवीत जिवूंक आमकां आदार दी. बापा लागीं मागण्यांतल्यान मागुया. मागण्याचो जबाब झुजेची देख घेवन आमी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक आमकां शिकय बापा. परत एकदां म्हणुया. झुजेची देख घेवन आमी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक आमकां शिकय बापा. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या कुटुंबाचो हुस्को धरून कुटुंबांनी वादोड मारता तेन्ना बरे नेम कायदे आनी मोगान सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जबाब झुजेची देख घेवन आमी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक आमकां शिकय बापा. आमच्या घोराब्यांनी मारयेची आनी झुजेची देख घेवन आनी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. जबाब झुजेची देख घेवन आमी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक आमकां शिकय बापा. आमच्या बापायनी आपले पोतिनी काजारा दिसा दिल्ली भासावणी सदांच सांबाळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब झुजेची देख घेवन आमी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक आमकां शिकय बापा. दर एक क्रिस्ती भाव वा भयणी, देव आमचे मोदें आसा हें सोत समजून हेच देवाचें आसणें एकामेका सवें मोगान दाखोवंक देवाची कृपा आमकां मागुया. जबाब झुजेची देख घेवन आमी एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक आमकां शिकय बापा. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक दिमी घालुया. जेजून शिकयलोले मागणे म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस,
आनी आमकां तळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.